बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजो हो आयचो रिट्रीट युट्यूबाचेर पळयतल्या समेस्त भाव भयणाक हांव ब्रदर आशीष तुमचे समेस्तांचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां मागता. आयज तुमकां हांव एक खेरीत भाशेची शिकवण दिता. द सिक्रेट्स ऑफ होली बायबल. सिक्रेट्स ऑफ होली बायबल म्हणजे पवित्र पुस्तकाचे गूट आमी जाणा जावंक जाय. जो सिक्रेट आहा तो जाणा जावंक जाय. पळय, पवित्र पुस्तक वाचलें म्हूण जालना. पवित्र पुस्तक वाचून समजून घेवन ते भाशेन चल्लें जाल्यारच मोगाच्या भाव भयणीनो आमी रिट्रीट करून फायदो. पयरच हांव लंडन रिट्रीट दिताना हांवें तांकां सांगलें, तुमी रिट्रीटाक येतात आनी रिट्रीट आयकून घरा येतात आनी परत रिट्रीट आसा जाल्यार परतूय रिट्रीटाक येतात, परत आयकतात आनी परत घरा येतात. पूण ज्या रिट्रीटान तुमकां कितें देवाच्या पवित्र उतराचे पवित्र खाण मेळ्ळा तें तुमी दुसऱ्याक वाटून खायना, म्हणजे वाटून दिनात. हांवें सांगचें जाल्यार एकच मोगाच्या भाव भयणीनो, जो कोण रिट्रीटाक येता आनी देवाचें उतर आयकून समजून घेता आनी रिट्रीट काबार जाल्या म्हणटोच घरा गेल्या उपरांत, म्हणजे रिट्रीट काबार जावन रिट्रीटाच्या सुवाते वयल्यान तूं गेलो म्हणटोच तूं एक नवो प्रिचर जाता. तूं एक नवो शिकोवणदार जाता. आनी जेन्ना तूं रिट्रीटांत जी शिकवण घेता ती तुज्या कुटुंबांतय तुवें त्या रिट्रीटाचेर कितें तुका शिकवण मेळ्ळा ती तिंगा दिवंक जाय. तुज्या भुरग्यां बाळांक दिवंक जाय, तुज्या कुटुंबांतय ती वांटूंक जाय. आनी साध्य जाल्यार तुज्या वाड्यारय तुवें ती वांटूंक जाय. तरच मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी रिट्रीट करून फायद्याचें. आयज तुमकां हांव सायबीण मांयच्या विशयान सांगता. मदर मॅरी. सो सायबीण मांयचे विशयान सांगचे पयलें तुमकां हांव पवित्र पुस्तकाची एक इम्पॉर्टंट एक विशय तुमकां हांव सांगता. तुमी सारकी हें जाणा जायात. कित्याक फुडें जें कितें हांव तुमकां सायबीण मांयच्या विशयान शिकोवन दितलो हें ह्याच उतरांचेर डिपेंड आसा. सगळे बायबल म्हणजे वांजेल, सगलो वांजेल, नवो टेस्टमेंटांतलो सगलो वांजेल 4 लोकांनी बरयलात. पयलो मॅथ्यू, दुसरो मार्क, तिसरो लूक आनी चवथो जुवांव. मॅथ्यू, मार्क, लूक एंड जॉन हे 4 जाणांनी वांजेल बरयला. ह्या 4य जाणां भितर मोगाच्या भाव भयणीनो मॅथ्यू आनीक जॉन म्हणजे जुवांव हे जेजूचे आपोस्तल, जेजूचे सीस. मार्क आनी लूक हे जेजूचे सीस न्हय. म्हणजे 12 आपोस्तलां मदले हे दोगूय न्हय, पूण 12 आपोस्तलां मदले मॅथ्यू आनी जॉन. मार्क आनी लूक 12 आपोस्तलां मदले न्हय. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें कित्याक तुमकां हें सांगलां ताचो फुडें हांव तें हांव तुमकां फुडें उगडाप हें करता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते जाण एंटी क्रायस्ट येयल्ले आसात आनी ते म्हणटात सायबीण मांयक मान दिवंक जायना.
सायबीण मायक बायबलान जेजून माय म्हूण आपोवंक ना आनी माय म्हूण बरयल्लें खंय ना. आमेन. पूण हांव वाचतना म्हाका बायबलान म्हणजे पवित्र पुस्तकान सायबीण मायक 34 टायम्स कितले टायम्स 34 टायम्स ती जेजूची माय म्हूण बरयल्लें मेळटा आनी वाचूंक आमकां मेळटा. ती जेजूची माय म्हणजे जेजूची आवय आनीक ताचे सीस कानागांच्या गांवांत लग्नाक गेल्ले. कुर्सा मुळान जेजूची आवय आसली. जेजूची जेजूची माय ती जेजूची माय हें सगळें पवित्र पुस्तकान आमकां हे भशेन बरय फ्रॉम मॅथ्यू टू जॉन एंड जॉन टू एक्ट धर्मदूताच्या इतिहासान आमकां वाचूंक मेळटा. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकूच तर आंवकार मोरयेक ती जेजूची माय म्हूण उलो करता जाल्यार कोणाच्यानच म्हणूंक जायना ती जेजूची माय न्हय म्हूण. मॅथ्यूवाच्या वांजेलान 9 पावटी ती जेजूची माय म्हूण बरयला. मार्काच्या वांजेलान 4 पावटी ती जेजूची माय म्हूण बरयला आनी 12 पावटी लुकाच्या वांजेलान ती जेजूची माय म्हूण बरयला. 8 पावटी जोआंवच्या वांजेलान ती जेजूची माय म्हूण बरयला आनी 1 पावटी धर्मदूताचो इतिहास म्हणजे एक्टान ती जेजूची माय म्हूण बरयला. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकूच तर सांगता ती जेजूची माय म्हूण उलो मारता जाल्यार कोणाच्यानच म्हणूंक जायना ती जेजूची माय न्हय म्हूण. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, बारीकशें तुमकां हांव सांगता, जेजू मदें 12 आपोस्तल आसले आनी 12 आपोस्तलांचे 2 जाण जे मॅथ्यू आनी जॉन त्या लोकांनी आंवकार मायक पळयला. ह्या लोकांनी आंवकार मायक पळयला कित्याक ते जेजूचे सीस आनी जेजू सांगता आंवकार माये बरोबर ते आसले. आनी हे दोगांयकय आंवकार मायेची हिस्ट्री खबर आसतली आनी आसूंकय पुरो. पूण मार्काक आनी लुकाक आंवकार मायेच्या विशयान कांय खबर ना कित्याक सांव पावल म्हणजे धर्मदूताच्या इतिहासान आमकां तांचे वाचूंक मेळटा. सो सगळ्यांनी चड मोगाच्या भाव भयणीनो लुकान बरयला ती जेजूची माय 12 पावटी बरयला. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे जाण म्हणटात जेजूक एकलीच माय पूण तुमच्या सायबीण्यो कितल्यो हजारांशी हे म्हूण तुमकां थोडे एंटी क्रायस्ट बुलयता. सारकें आयकून घेया. जेजूची माय, जेजूक जल्माक हाडलेली माय, आंवकार माय ती एकलीच. पूण तिका वेगळे वेगळे मानाच्या शब्दान आमी उलो मारता. आमी कॅथोलीक वेगळे वेगळे मानाच्या शब्दान तिका आमी मानाच्या नांवान आमी तिका उलो मारता. पेदास सायबीण, दुखेस्त आवय, वेलंकिनीची आवय कित्याक ती वेलंकिनीन दिश्टी पडली, वेलंकिनीची बऱ्या भलायकेची आवय म्हणटा. हेच भशेन मोगाच्या भाव भयणीनो वेगळ्या वेगळ्या नांवान आमी तिका उलो मारता पूण सायबीण एकच. तर सायबीण मायक मान दिवचो गरजेचो? होय, सायबीण मायक मान दिवचो चड आनी चड गरजेचो. एक बारीकशें तुमकां पवित्र पुस्तकांतलें सांगता. कित्याक गरजेचो? येवे वरवीं म्हणजे एक वस्तुरी, पयली वस्तुरी जी देवान रचली तिचे वरवीं ह्या संवसारान पातळ घडलें आनी आंवकार माये वरवीं ह्या संवसारान सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्मांत हाडून वस्तुरेचेर आसलो एक वायट नांव तिणें पुसून काडलो. एक तिबो आसलो
तो पुसून काडलो. कोणे? हांव कुवारमायेन. ज्या वस्तुरेन देवाचें उतर आयकूंक ना, जे एवेन देवाचें उतर आयकूंक ना आनीक ती पातकान पडली आनी सगळ्या मनशा कुळाक सैमा पातो काडली. पूण हांव कुवारमायेन देवाचें उतर पाळ्ळें. हें गरजेचें हां. देवाचें उतर पाळ्ळें, ती देवाक विश्वासी जावन चल्ली. निमाणें म्हटल्यार देवाचो गूट तिणें कोणाकच सांगूंक ना आनी हे वरवीं सगळ्या संवसाराच्या वस्तुऱ्याक परत मान हाडून दिलो. आमेन. भावार्थाचो मान, गुटाचो मान, देवबिरांतेचो मान, हो सगळो मान आतां आसलेल्या सगळ्या वस्तुऱ्यांक जो मेळटा हांव कुवारमाये वरवीं. आमेन. सो थोडे एंटी क्रायस्ट म्हणटात, ब्रदर तूं सांगता तें खरें, पास्टर तूं सांगता तें खरें, पूण जेजून तिका माय म्हूण आपोवंक ना न्हू. हॅलो. देखूनच हांव म्हणटा, देवाचें उतर ओतमीक नदरेन घेया. म्हणजे सांगप कितें? देवाचें उतर ओतमीक नदरेन घेतल्यार मात जेजून ती आपली माय म्हूण खंय म्हटला, खंय परगट केला तें हांव तुमकां सांगता. पवित्र बायबलान एका जाग्यार आपोस्तोल आनी हांव कुवारमाय जेजू क्रिस्त ज्या जाग्याचेर देवाचें उतर म्हणजे सर्गेचें राज परगट करतना त्या जाग्यार ते नासले. पूण जेजू क्रिस्त एक सुरो हांव कुवारमायेक आनी आपोस्तलांक घेयन आसतना एक दुसऱ्या गांवांत वचून एका घरान सर्गीचे राज परगट करतालो. देवाच्या उतराची एक एक समजणी दितालो. आनी जेजू क्रिस्त त्या घरान आसा ते आयकून त्या गांवचो आनी सरभोंवतणीचो गांवचो सगळो लोक एकठांय जालो जेजू बोगलेक येवंक आनी ताची शिकवण आयकूंक. आनी इतली खेट जाली की त्या घरान कोणाकच भितर वचूंक मेळनासलेलें. लोक घरा भितरूय आसलो, घरा भायरूय आसलो, घराच्या वयरी चड जेजूक पळयतालो आनी जेजू क्रिस्ताची शिकवण तो आयकतालो. अशें आसता हांव कुवारमाय आनी आपोस्तोल, हांव कुवारमाय आनी आपोस्तोल जेजू बोगलेक येता. पूण भितर वचूंक तांच्यान जालें ना. पूण भितर वचूंक तांच्यान जालें ना. खंय? घरा भितर वचूंक. तेन्ना चेन सिस्टमाचेर म्हणजे एक फुडें आसा तेका सांगलें जेजूचे आपोस्तोल आनी माय येयला म्हूण जेजूक सांग. ताणें ताचे फुडें आसलें, ताणें ताच्या फुडें हे भशेन वचून निमाणें मनशान जेजूक म्हटलें, सोम्या तुजे भाव म्हणजे तुजे आपोस्तोल, तुजे सीस आनी तुजी आवय, तुजी माय तुका सोदूंक भायर आयलात आनी ती भायर रावतात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना जेजून कितें म्हटलें? खंय आसा म्हजे भाव, खंय आसा म्हजी भयण, खंय आसा म्हजे भाव, खंय आसा म्हजी भयणां, खंय आसा म्हजी आवय. आमेन. हिंगा हे 3 उतरांनी समजून सारकें घेवचें पडटा. पळय जेजू कितें म्हणटा? बायबलांत क्लियरली बरयला. जेजू कितें म्हणटा? खंय आसात म्हजे भाव. खंय आसा म्हजे भाव म्हूण म्हणूंक ना थिंगा. आसात म्हजे भाव. खंय आसात म्हजी भयणां. थिंगा म्हणूंक ना जेजून खंय आसा म्हजी भयण. खंय आसा म्हजी आवय. थिंगा म्हणूंक ना खंय आसा म्हजी आवयो. खंय आसा म्हज्यो आवयो. थिंगा म्हणूंक ना. सगळे जाग्यार दोनूय जाग्याचेर खंय आसात म्हजे भाव, म्हजे भाव. खंय आसात म्हजी भयणां, भाव आनी भयणां. आनी निमाणें जेजू म्हणटा खंय आसा म्हजी आवय. जो कोण पळय हें उतर सारकें इम्पॉर्टंट. हें उतर सारकें गरजेचें एंटी क्रायस्टाक तुमकां सांगपाक. हें उतर सारकें गरजेचें एंटी क्रायस्टूय बी आनी एंटी कॅथलीक बी. तांकां सांगचें चड गरजेचें. सर्गीच्या
जो कोण सर्गी आसा त्या बापाची कुशी करता तीच म्हजी भाव, तीच म्हजी भयणां आनी तीच म्हजी आवय. आमेन. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू डायरेक्ट सांगता, इनडायरेक्ट सांगता. जेजू लोकांनी समजून घेवपाक लागून सांगता, सर्गीच्या बापाची कुशी करता तेच म्हजे भाव, तीच म्हजी भयणां आनी तीच म्हजी माय. हें जेजून कित्याक म्हटलें? हें जेजून कित्याक म्हटलें? हें जाणा जावचें गरजेचें. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, मोयजेन एक कायदो घातलो आनी तो कायदो जेजू क्रिस्ताच्या वेळारय चलतालो. मोयजेन एक कायदो घातलो, जी कोण आवकार आसतना गर्भेस जाता म्हणजे मायपणाच्या बेसार येता, तसल्या वस्तुरीक फातरांनी मारून गांवच्या सीमेच्या भायर व्हरून जिवेशी मारूंक जाय आसलें. हॅलो. तसल्या वस्तुरीक म्हणजे आवकार आसतना प्रेग्नंट जाल्ल्या या गर्भेस जाल्ल्या वस्तुरीक फातरांनी मारत व्हरून गांवच्या सीमेच्या म्हणजे बॉर्डराच्या भायर व्हरून तिका जिवेशी मारूंक जाय आसलें. हो कायदो बायबलान आसा. आनी तसलो कठीण कायदो आसल्या वेळार क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, तसलो कठीण कायदो आसल्या वेळार आवकवार माय जेन्ना देव बाब गाब्रिएल आंज बडव्याक आवकवार माये सरशी धाडल्या वेळार तूं पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जातली आनी एका पुताक चलोवम दितली, ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरूंक जाय. हें देवाचें उतर आनी तो देवाच्या कृपेन वाडटलो. देवाच्या कृपेन वाडटलो आनी सगळ्या संवसाराक एक सोडवणदार जातलो. आमेन. सायबीण मायन कितें म्हटलें? हांव मुखार हें म्हज्यान जावचें ना. नो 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 नो, इम्पॉसिबल. सायबीण मायन म्हणोंक ना. सायबीण मायन एकच उतर म्हटलें, देवाच्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. आमेन. ती आवकवार, एक तरणाटी चली आवकार आसतना आनी मोयजेन घातलो कठीण कायदो हे आसतना देवाचें उतर ती एक्सेप्ट करता, स्वीकार करता आनी आमच्या सोडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ता जल्मा काडून ती फुडें सरता. देखून ती महान, देखून तिका आमी मान दिता. एक आवकवार जावन आपले आवकवारपण मायपणाच्या बेसार तिणें घेतलें आनी आमच्या सोडवणदाराक तिणें जल्माक हाडलें. प्रेज द लॉर्ड. तो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या कारणाक लागून तिका मान दिवंक जाय. आनी हो जो गूट आसा, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान जल्माक येवन मरोन परत जिवन जावन सर्गा राजान गेल्या उपरांत सर्गा राजान वयता म्हटल्यार आवकवार मायेन हो गूट कोणाकच सांगूंक ना. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो आवकवार मायेचेर आपोस्तलाचेर देंवता आनी आपोस्तल पवित्र आत्म्यान भरून आवकवारीक जेजू क्रिस्त जल्मलो म्हूण परगोट करतात. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून सांगलें, सर्गीच्या राजांत आसा ती बापाची कुशी करतात तीच म्हजी आवय. सो जेजून हे भाशेन लोकांक सांगलें. आनीक थोडे म्हणटात जेजूक जल्माक हाडलो म्हणटच तिचें काम जालें. होय, तिचें काम तर जालें जाल्यार पवित्र पुस्तकान 34 टायम्स ती जेजूची माय म्हूण कित्याक बरयला? हो क्वेश्चन येता. पयली आग पेट आसली, त्या आग पेटेन 10 मानामेत देवान दिल्ले दवरलेले. पूण ते 10 मानामेत मनीस जावन ह्या संवसारान आवकार मायेच्या गर्भांतल्यान ह्या संवसारान ते जल्माक केले.
तो जेजू क्रिस्त. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे एंटी क्रायस्ट अशेंय तुमकां सांगतात. हांवें आयकलां, म्हाकाय सांगलां आमच्याय घरा कडेन येवन. तिका आनीक जायतीं भुरगीं जल्मल्लीं. हॅलो, तिका आनीक जायतीं भुरगीं जल्मल्लीं. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, सायबीण मायक जेजू बरोबर आनी भुरगीं जल्मूंक ना, बायबलान खंय ना. पूण एका जाग्याचेर कोरिंथियन, फर्स्ट कोरिंथियन काण तुमी वाचा. फर्स्ट कोरिंथियन काडले जाल्यार थिंगा मेळटा. उपरांत कॅफासाक आनीक एकच चणे, म्हणजे एकच फावटी, म्हणजे एकाच चणे 500 भावा भयणां जेजू, म्हणजे जेजू क्रिस्त 500 भावा भयणां वयर जाणांक दिश्टीक पडलो. म्हणजे अवकार मागीर 500 भुरगीं आसलीं. हे उतर आमी आत्मीक नदरेन समजून घेवया. जॉन चॅप्टर 1 थिंगा म्हणटा, ओरोंबाचेर तो सोब आसलो, तो सोब देवा सोबे आसलो आनी तो सोब देव जावन आसलो. तो सोब मनीस जालो आनी मनशां मदें जेयलो. हॅलो, तो सोब मनशां मदें जेयलो. पूण आमी सगळीं जल्माक येवच्या आदींच जेजू क्रिस्त आसलो. तो एक इनविजिबल जावन, एक सोब जावन आसलो, एक वर्ड जावन आसलें. आनी ह्या संवसारान जल्माक येवचें जाल्यार ताणें देवाच्या कायद्या प्रमाणे मनीस जावन जल्माक येवचें पडलें आनी अवकार मायेच्या पोटांतल्यान, म्हणजे गर्भांतल्यान तो मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्माक येयलो. देखून तो आमचो व्हडलो भाव, तो आमचो सोडवणदार, तो आमचे पयलो आसलो. देखून तो आमचो व्हडलो भाव. तो आमचो पयलो आसलो, पूण कितल्याशा वर्सां उपरांत तो मनीस जावन जल्मलो. पूण पयलो ओत्मो जावन आसलो, एक सोब जावन आसलो. आनी तो सोब मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्माक येयलो आनी मनीस जावन जल्माक येयल्या उपरांत तो आमचो भाव जालो. देखून जेजू आमचो व्हडलो भाव. आनी आमच्या व्हडल्या भावाक जल्म दिलेली ती वस्तुरी हांव कोरमाय आमची तुमची जोण एकल्याची आवय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्तान निमाणे क्रुसा वयल्यान म्हटलें, जुवांव ही तुजी माय. आनीक हांव कारमायेक म्हटलें, वस्तुरे ही हो तुजो पूत. आनी ते दिसांतावन ती आमची माय करून सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या व्हडल्या भावान, आमच्या सोडवणदारान आमकां आमची माय करून दिली. कित्याक जेजू क्रिस्त सर्गीच्या राजान कुडी ओत्म्या समेत परत वयतलो म्हूण तो जाणा आसलो. देखून तिका आमकां दिली आनी ती आमची सगळ्या मनशा कुळाची ह्या वेळाचेर माय जावन आसा. आनी तीच आमकां ह्या संवसारांत दिश्टीक पडटा आनी आमकां सर्गीचो संदेश दिता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव कोरमायक मान दिवचो चड गरजेचो. हांव कोरमायक मान दिवचो चड गरजेचो. हांवें तुमकां ल्हानशें एक टेस्टमनी दिता. मनशा जेजू बोगलेक आसल्या भावार्थी मनशाक हांव कोरमायक कसो आदार दिता म्हूण पळया. ते म्हज्या जिवितांत तें जालां. 2000 ह्या वर्सांतावन हांव देवाच्या शेतान वावर करूंक फुडें सरलो. हांव देवाच्या शेतान वावर करूंक कसो फुडें सरलो ताचे फाटल्यानी एक हिस्ट्री आसा. पूण ती टेस्टमनी तुमकां हांव मागीर दितलो. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो 2000च्यान हांव देवाच्या शेतान वावर करतना क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो हांव भाड्याच्या शेणाच्या घरान रावतालो. हांवें मॅक्सिमम 10 इयर्स हांवें शेणाच्या घरान रावलो. सगळें हांवें सोडून दिल्लें आनी हांव देवाच्या शेतान देवाचें उतर परगट करूंक हांव येयलो. आनी अशें 18 वर्सां हांव भाड्याच्या घरान रावलो. 10 वर्सां शेणाच्या घरान आनी 8 वर्सां एक 2 रुमान.
म्हज्या 3 भुरग्यांक आनी बायलेक घेवन हांव रावलो. आनी आमी बायल भुरगीं आनी हांव आमी सगळीं देवाचें उतर परगट करूंक म्हणजे रिट्रीटा दिवंक आमी वेतालीं हर एका संडे, हर एका फ्रायडे. सो एक दीस हांव भाड्याच्या घरान आसल्या वेळार हांव सकाळींचे मोगाच्या भाव भयणीनो हांव मागणी करतालों. 8, 8:30 जाल्ले तेन्ना. हांव मागणे करतना सप्टेंबराचो ती 7 तारीख. सप्टेंबर 7 तारीख. आनी ते दिसाक 8:30 हय 8:30 णवा भितर ते त्या वेळाचेर हांव मागणे करतना एक वस्तुरी हांव त्या भाड्याच्या घरान रावतां थंयसर भायर रावन उलो मारता. बाय बाबा म्हाका कितें दिया रे. म्हाका मॅड्रास वेलंकनी वचपाक जाय. हें आयकोन म्हाकाय आयकता हें उतर पूण हांव मागणें करत आसां आनी म्हजी बायल भायर येयली. आनी म्हज्या बायलेक ती सांगता, बाय म्हाका कितें दिया गो. हांव वेलंकनी वतां. म्हाका कितें दिया हांव वेलंकनी वयतां. आनी हें उतर म्हज्या कानान पडलें. आनीक हांवें बेगीन बेगीन फास्ट मागणें केलें आनी बायलेक म्हटलें मागणें करच्यात त्या सुवातेर त्या वस्तुरेक भितर आपय. प्रेज द लॉर्ड. त्या वस्तुरेक भितर आपय. आनी ती वस्तुरी मोगाच्या भाव भयणीनो म्हगे बायलेन ग्रिल्स ओपन केले आनी तिका भितर घेतलें. हांव मागणें करता त्या सुवातेर. म्हजें मागणें सोंपलें आनी तिका म्हटलें तूं हिंगा राव हांव तुका दितां. आनी हांव भितर गेलो बायलेक आपयलें आनी स्ट्रेट वे हांव किचनान गेलो आनी म्हटलें तुजे कडेन कितले पयशे आसा ते म्हाका दी. आनी म्हजे कडेन थोडे आसले. सगळे मेळोन कितले म्हूण हांवें मेजूंक ना. सगळे काडले आनी तिका दिले आनी ती हे घे आमचें तुका. आनी तिणें म्हटलें तुमचें सदांच बरें जातलें. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो तिणें म्हटलें तुमचें सदांच बरें जातलें. आनीक ती वस्तुरी दारांतल्यान भायर सरून वेता आनी हांव जस्ट भितर येयलां आनी परत भायर येयलें जाल्यार ती एस्केप. ती वस्तुरी थिंगा नासली. हांव भायर वचून पळयलें खंयच्या सायडीन गेली जाल्यार वयले सायडीन रोड ना. सकयले सायडीन रोड आसा पूण एस्केप जावपाक म्हणजे मेन रोडार वचपाक चान्स तिका ना. कित्याक उणें म्हणल्यार 2 मिनीट चलपाक पडटालें. हांव रोखडोच येयलां भायर. पळयल्यार ती ना जाली. ती एस्केप जाली. आनी ते दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो हांव घर पळोवंक वयतां. हांव घर पळोवंक वयतां भाड्याक. कित्याक म्हाका थिंगा भाडें चड पडटालें म्हूण हांव दुसरें घर पळोवंक वयतां. पूण घर पळोवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर आसलो तो ब्रोकर म्हणटा एक घर इकतें दिवपा आसा तूं घेता. हांव म्हळ्यार दाखय. हाडून दाखयलें म्हाका. आनी तेच दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो म्हज्या तोंडान येयलें त्या ओनराक सांगपाक आनी ब्रोकराक सांगपाक हें घर हांव घे. आनी तो ओनरूय म्हणटा म्हाका ब्रदर तूं हें घर घे. हें घर घे. हें घर घे. हांवें म्हटलें ओके हांव घेतां. सो ते दीस मोगाच्या भाव भयणीनो हें घर घेवपाक म्हजे लागीं तितले पयशे ना. आज हांव फ्लॅटान जें आसा हें फ्लॅट म्हाका सेबीडमायन घेवन दिल्लें. हें फ्लॅट घेवंक म्हज्या बोल्सान एकूय पयसो ना. पूण म्हाका म्हज्या फ्रेंड सर्कलान जे रिट्रीटाक त्या लोकांनी म्हज्या फ्रेंडांनी म्हाका म्हटलेलें तुका खंयच्या वेळार कितें जाय तुज्या आदाराक आमी पावतलीं. आनी हांव हें घर घेता म्हटलें आनी हांव घरा गेलो. रुमार गेलो. आनी थंयसर मोगाच्या वर गेल्ल्या वेळार 12 जाल्लीं 12. आनी हांव घरा गेल्ल्या वेळार हांव
पवित्र कुसाचेर हात दवरून हांव देवाक वखाणी करतना मोच्या बायबलाचेर एक धाकटीशी आल्लूक आसली सायबीणमायची. एक धाकटीची आल्लूक आसली सायबीणमायची. हांवें काय दवरूंक ना. भुरग्यांक विचारलें, भुरगे म्हणटा दवरूंक ना. बायलेक म्हणलें, बायलेन म्हणटा दवरूंक ना. आनी म्हाका ते दिसाक समजलें की आल्लूक त्या वस्तुरेन दवरला आनी ती वस्तुरी म्हाका खर दिवंक बेसांव घालूंक येयल्ली. ती वस्तुरी म्हाका खर दिवपाक येयल्ली की आपूण तुजे बरोबर आसा. आनी ते दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका पयशाचें अरेंजमेंट जालें आनी आयज हांव ज्या घरांत रावन हो रिट्रीट तुमकां दिता त्याच सायबीणमायेन दिल्ल्या घरांत रावन. सो क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी भावार्थान सायबीणमायक मदें घेवन मागूंक जाय. आमी मागणे करतना सायबीणमायक मदें घेवन सायबीणमायच्या नांवान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या द्वारी सर्गीच्या बापाक आमी मागणी भेटोवंक जाय. आमी सायबीणमायच्या द्वारी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्गीच्या बापाक मागणी भेटोवंक जाय. कित्याक हेंच म्हजें एक्सपिरियन्स हांव तुमकां सांगता. हेंच तुमकां हांव म्हजें एक्सपिरियन्स सांगता. म्हाका कितलेय त्रास येवं, कितलेय कश्ट येवं, म्हजें मागणें सायबीणमायचे द्वारी, आवकारमायचे द्वारी हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्गीच्या बापाक भेटयता आनी म्हाका फळ मेळटा. आनी म्हाका मेळटा. सो क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, ही ल्हानशी शिकोवण आनी एक टेस्टमनी हांवें तुमकां दिली. कितेंय जाल्यार सायबीणमायक मान दिया, रेस्पेक्ट दिया. आयज म्हज्याच आवयक कोणेय कितें म्हटल्यार म्हाका वायट, म्हाका बेजार दिसता. तेच भशेन सोम्या जेजू क्रिस्ताक जल्म दिलेल्या आवकार मायक तिच्या आवयक कितेंय म्हटल्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताकय बेजार दिसतलो. देखून तिचे विरोध वचनाका. तुमी कोणाचेय विरोध वचा, पूण सायबीणमायच्या विरोध कांयच उलयनाकात, कांयच वचनाका. ताका मान दिया आनी तिच्या पावलांचे म्हणजे तिचो पाटलाव करून सोम्या जेजू क्रिस्ताक तिचे द्वारी म्हणटा हांव, तिचे थ्रू सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आनी तिका घेवन सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पावलाचेर चला. जरूर तुमकां फळ मेळटलें. सो क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, ही ल्हानशी शिकोवण तुमकां हांवें दिला. पूण सायबीणमायचेर उलयचें जाल्यार जायतें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. एक आनी दोन न्ही, म्हाका 2-3 दीस म्हटली, तूं 3 दीस पासून उणें जातलें. तितलें सायबीणमायचेर उलोवंक जाता. तें ओल्ड टेस्टमेंट घे, न्यू टेस्टमेंट घे, तेजे उपरांत तुगेलें रेवलेशन घे, हें सगळे कडेन सायबीणमायचेर बरयल्लें आसा. तें सगळें सांगतलो जाल्यार तुमकां एक म्हाका 3 दीस पावचे ना. समजता? तुमकां एक ल्हानशी सायबीणमायचे विशयान हांवें तें कितें आयज रिट्रीट दिला. हो रिट्रीट तुमकां बरो लागलो म्हूण हांव सत मानतां. आनी तुमच्या सोमेस्तांचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद मागता. सोरपोद वेदार सर्गीच्या बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सोमेस्तांचेर आसूं दी आनी सदांकाळ भाव भयणीनो तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आतां आनी सदांकाळ. आमेन.